तेंच म्हणटा दावीद सावलाक, हांव कोण म्हूण तुका कळीत ना गे. कोणाकोणाचें आयकून कित्याक तूं म्हजो जीव काडूंक सोदताय. सर्वेस्परान तुका ते दोलीन म्हज्या हातान घालो ते तुवें आजच तुज्या दोळ्यांनी देखलें. पळय न्ही, सर्वेस्परान तुका म्हज्या हातान घालो हातान दोलींत. कोणेय न्ही, कोणाक वचूं भरता तो. भाव भयणी हें जायचें तुजें म्हजें. सर्वेस्परान म्हाका राखलां सांबाळलां अजून पर्यंत. देवाच्या हातांत हांव पडलां देखून हर एका गरजान तो म्हाका पावला. हें जायचें तुजें म्हजें आमचें चिंता. कितलो लोक आमच्या दोळे आमकां नासावन वता, पूण तूं आनी हांव आमी नासवना. कित्याक आमी सर्वेस्पराच्या हातांत सुरक्षीत. हे जायते दुस्मान तुजे विरोध आसले ते पुरो सकट गेल्यात, नासावन गेल्यात. देखून कोणें राखलें दाविदाक? कोणें सांबाळलें ताका? कोणें पोसलें ताका? हांवें तुका जीवशी मारूंक जाय म्हूण थोड्या मनशांनी म्हाका सांगलें, पूण हांवें तुजो जीव वाचयलो. हांवें म्हळें पळय जायते आसात देवाक वळखनातले तुज्या सांगात जायते आसात. तूं काय पळय देवातान पयस करूंक म्हज्या मनशान सांगलें ला काड ताका कुर्साय ताका म्हणल्या बरी लागाड काड ताका सावलाक म्हणून म्हज्या मनशांनी म्हाका सांगल्या री. पूण हांवें तुजो जीव वाचयलो. कित्याक वाचयलो? हांवें म्हणलें हांव म्हज्या धनयाचेर म्हजो हात उबारचो ना, कित्याक तो सर्वेस्पराचो अभिषेक. सर्वेस्पराचो मनीस तो, सर्वेस्पराचो अभिषेक तो. तुम्ही जायत्यान म्हाका सांगलें, पोर एक व्हिडिओ आयला म्हाका जायत्यान फॉरवर्ड केला. त्या व्हिडिओचेर आमचे क्रिस्तांव लोक कारांत येसाक बसून आसा. क्रिस्तांव लोक भायर तावन व्हिडिओ केला, मात्र ऑडियो आसा तातूंत. गाळी येटून भायर रे मारा रे ताका येसाकाक. आमच्या मंगळुरान जाता, जावनूच आसा हें घडीत. कितें बघता तुमकां? उलोवंक सुलाब न्ही गे, उलोवंक सुलाब. वळण एक दोन मारूंक सुलाब, पूण ताजो प्रतिफळ ताजो परिणाम कितें म्हण कळटा? हांगा तेंच म्हणटा दावीद, म्हज्या मनशांनी म्हाका सांगलें तुका लागाड काडूंक जीश मारूंक, पूण हांव म्हज्या धनयाचेर म्हजो हात उबारचो ना. म्हजो हात उबारचो कित्याक तो सर्वेस्पराचो अभिषेक. तो सर्वेस्पराचो अभिषेक. ताणें कितेंय वायट केलें जाल्यार देव पळोवन दी. सर्वेस्पराच्या अभिषेकतान देवा विरोध या मनशा विरोध कितेंय केलें जाल्यार देवूच ताका शिक्षा दितलो, आनी शिक्षा दिता. दाविदान शिक्षा दिवना. साऊल कसो मेल्लो? आपल्या तालवारीर पडोवन ताणें प्राण केल्लो.